भिता गो भिनाका हात चल दर दर कोण कोण नाका दर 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 हांव ओके ना बस हे प्रतिमा मॅडम आयज येवपाचें म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर कारण कितें? कारण म्हणटा तें खूब वायट दिसता हें उलोवपाक सुद्दां बट देर इज समथींग वट इज हॉरिफीक इन्सिडंट वीच हेज टेकन प्लेस इन दिस लास्ट 1 year विथ यंग गर्ल्स म्हणल्यार एट द एज ऑफ 22 ऑर द एज ऑफ 19, 18 आनी हें केलां एक कांड जाल्लो आसा हें आनी कसो हो कांड चलपा लागला पळय आयज आमच्या गोंयांत 1 वर्स पयलें खंय तरी हांव चलयेचें नांव रिवील करपाना ताजो वाडो रिवील करपाना बिकॉज इट इज अ सेन्सिटीव केस आय नो दे आर मेजर इन एज बट दे टू हॅव फ्युचर सो आय डोंट वॉन्ट टू स्पॉयल देयर फ्युचर सो आतां कितें कितें खडखडून शी इज ट्रेम्बलिंग एक्चुली 1 वर्स पयलें कितें जालें खंय दीस गर्ल इज इन इव्हेंट्स फ्रॉम म्हापसा इटसेल्फ द गर्ल इज इन टू इव्हेंट्स इव्हेंट मॅनेजमेंट करताली ताजी आवय आसा ताजी धाकली भयण आसा आनी एक पळय विक्टीम आसा 1 वर्स पयलें खंय ताका कोण तरी ताज्या त्या गांवचोच मनीस कोण तरी एंटनी म्हणटा तो सरनेम कितें ताजें डिसोजा एंटनी डिसोजान काडलो खंय आनी ह्या चलयेचो नंबर काडलो खंय आनी सिद्धांत कांबली म्हूण आसा खंय म्हापसा सिद्धांत कांबली हाका नंबर दिलो ताजे बायलेचो कितें तरी पार्लर आसा ताजें नांव कितें गो ज्योती नागवेकर म्हणटा ताका नंबर दिलो आनी सिद्धांतान म्हणटा खंय ताका फोन मारलो सिद्धांत कांबलीन आनी सांगलें खंय बाय गो तुका आपूण मेळपाक सोदता आनी कितें काम आसा सिन्स यू हॅव टू इव्हेंट ताणें सांगलें की ओके मेळटा कितें इव्हेंट न्ही कितें बिजनस आसतलो वेन शी मेट इट्स स्टार्टेड टेलिंग इट्स तुका बरें आपूण ऑफर घेवन येयल्या बरी स्कीम आसा तूं जोडटलें लाखांनी जोडटलें कितें काम काय म्हूण चाललें कितें न्ही तें सांगलें खंय तुका यू हॅव टू गो एंड गीव डिलिव्हरी करपा पडटली म्हळ्यार खंय खंय बॉम्बे खंयच्या दुसऱ्या स्टेट्सांत डिलिव्हरी करपाचें तुका 5-10 लाख मेळटले तूं भितर कितें राव गो 10 लाख बी मेळटले म्हणून आनी तेणी म्हणलें खंय आपणाक हें बरें आयकून बरें दिसना रे इतलें इजी मनी कशें जातलें तूं पळय न्ही तूं खबर ना म्हणपाक खंय कोण आसा हितूंत आनी कितें कितें आसा ते कितल्यो बायल्यो आनी कितल्यो चलयो आसा पुलीस व्हेरिफिकेशन जाता सगळें सेफ जाता तुमकां फक्त तो मटेरियल व्हरून दिवपाचो आनी लाखांनी पयशे तुमकां मेळटले सो तूं तुजे अंडर दिकून आसा पळय 5-5 जाणांक सेट कर तें आयकलें खंय घरा कडेन आयलें भुरगें न्ही 22 years old एम्बिशियस सो थोड ओके दीस इज द जॉब न्हू आनी ही सेट व्हेरिफिकेशन करून पुलीस सपोर्ट सगळें आसतलें कांयच तुमकां टेंशन आसपाना फक्त डिलिव्हरन्स तें केलें दुसरे फावटी खंय सिद्धार्थान कितें केलें सिद्धांत कांबली म्हणटा तेणें ताका खंय व्हेलें मडगांव आनी कोण वो पळय आसा पळय वो सारको हेका सारकी बुद्ध शिकोवपाक जाय सारकी हेका म्हणटा तो नागडो करून लोकां हातीन दिवपाक जाय राज प्रशांत ठाकूर म्हणिल्लो खंय दोनापावला रावता दिसता तो ताजो फोन अजून एक्टीव आसा वो राज प्रशांत ठाकुरा कडेन व्हेलें खंय आनी ही इज टेकींग एडवांटेज ऑफ दीस गोवन गर्ल्स गोवन यंग बॉडींग गर्ल्स हेका खंय म्हणलें खंय गाडयेन तांबडी स्वीट आसा खंय तुका आपूण कामाक लायतलो तेणें 6 लाख सांगलें आपूण तुका 10 लाख दितलो गो तूं टेंशन घेनाका तुका राणी करतलो आपूण आनी तूं इतलेंच करपाचें तुज्या अंडर न्ही कोण बायले आसा चलयो आसा पळय तांकां हितून हाडपाचें आनी आमी हितून हो बिजनस करुया डिलिव्हरीचो ती शूज ओके मागीर म्हणपाक खंय तरी चल आतां तूं बरो वच हेका बरे भशेन खंय आपले कॉन्फिडन्साक जिखयलें आनी व्हेलें नेक्स्ट टायम हेणें कितें केलें नेक्स्ट टायम पालो खंय अरे बाबा तूं यो तुजें जालें पासींग जालें तुका आतां इलेक्शन कार्ड तुजें रेशन कार्ड तुजें कितें डॉक्युमेंट आधार कार्ड आनी तुजें बर्थ सर्टिफिकेट कितें आसता तें घेवन यो जान म्हणून हें म्हणून हॅप्पी जावन खंय गेलें पणजे साकून ताका खंय तेणें मडगांव खंयच्या तरी फ्लॅटांत व्हेलें आनी फ्लॅटांत ताका ताजी आबरू काडली ही रेप्ड अ 22-year-old girl and then he did a video ताका एक व्हिडिओ काडलो की तेणें फोटोग्राफ्स काडले आनी फ्रॉम देर इट स्टार्टेड ब्लॅकमेलिंग तेन्ना साकून तो ताका ब्लॅकमेल करपाक लागलो शी हॅड नो वर्ड्स बापूय ताजो बरो अब्रॉड कामाक आसता बापूय अब्रॉड काम लाखांनी पयसो तो अकावंटाचेर धाडटालो NRI अकावंट आवय बापूडी पळय आवय पयशे धाडटालो आनी यू कांट आवय तुमकां कांय खबर नाशिल्लें कितें चल्लां तें तो मागीर ताका ब्लॅकमेल करपाक लागलो तूं पयशे धाडना जाल्यार सांबाळ तूं धाडना तुजो व्हिडिओ आवट करता तुज्या गांवांत नांव पिड्यार करता तुका आपूण खंयचेच रावपाक दिवपाना तुका जिथे रावपाक दिवपाना दिलें 10,000 धाडले आनी कितें 40,000 धाडले मागीर चड करून 1 लाख 5 लाख 1,50,000 मागीर 3 lakhs 5 lakhs 7 lakhs जाले 13 lakhs बापायचो अकावंट काबार केलो बापायच्या लाखांनी जोडिल्ले कश्टाचे पयशे काबार केले चलयेन घेवन की आपले आबरू वतली आपले ब्लॅकमेल जाला आपल्या हातान कांय उरूना
मागीर ताजे पयशे काबार जाले काय करपा जावना इतले की तांचे घराचे पेपर देखून खंय घराचे पेपर हाडपा लायले आनी घराचे पेपर चलून व्हरून घाणे दवरल्या. दिस इज द स्टेट हाऊ शी इज ब्लॅकमेल्ड. दॅट इज नथींग. भयण धाकली भयण जस्ट 18 years old गर्ल ताका ताका धाडून पावलो खंय. ताका धाडना जाल्यार तुका हांव नागडे काबार करतलो पळय दाखोवन सगळ्यांक दाखयतलें म्हणून. ते इतले ब्लॅकमेल जाले इतले भिले. शी वेंट टू दॅट. शी वॉज लायक सॉर्ट ऑफ hypnotized blackmailed. शी सेंट दिस innocent girl and he took her in the flat. He did the same thing. व्हिडिओ काढ हे कर नागडे कर ताचे सगळे व्हिडिओ काडले. मागीर जायना पयशे ना मागीर तुजे फ्रेंड्सा कडल्यान येणार. देन शी वॉज हेल्पलेस. ताणें असली जायत्यान आसा पर्वरीची आसा वास्कोची आसा पणजेची आसा म्हापसाचे 10 जाणांची नांव आसा. 10 जाणांची नांव आतां पुलिसान दिल्या विथ फोन नंबर्स. ते 10 जाणां कडल्यान हेणी कितें केलें हेंचे कडल्यान पयशे घेतले. तुमची भयण आसा तुमच्या घराक कोण आसा जॉब आसा इतलो पगार मेळटलो 3 लाख 6 लाख खास जाली. तेणी बाबड्यांनी खंय लोन काडलो. लोन खंय काडला तुमी बजाजान बीन लोन काडून खंय भायल्यान लोन काडून खंय पयशे दिले. पयले तुवें कितले दिले 70,000 दिले. तेणी ताका दिले परतून. मागीर तो आनी मागपालो. मागीर आनी कितें दिले मागीर 3 लाख आनी 3 लाख दिले आनी आनी परतून 1 लाख. पळय तुमचे कडल्यान टोटल कितले काडले हांचे कडल्यान 7 lakhs. म्हळ्यार तुमची 10 जाणां कडेन 10 चलयां कडेन कितले पयशे काडले. बापायचे तुका खबर बाबाचो अकावंट खबर केला आनी वर्स्ट पार्ट म्हणटा ते घर देखून गाणें दवरलां. नाव वॉट इज दीस. एंड ऑन टॉप ही इज टेलिंग दॅट ही हॅज गॉट कनेक्शन्स. कितें सांगता न्ही तुका कोणा कडेन कनेक्शन आसा म्हणून आं CM कडेन हे नाका जाल्ले पळय. CM हांव तुका सांगता युअर नेम इज बीन मिसयूज. युअर नेम इज बीन मिसयूज CM. पळय हे रॅकेट करतात आनी तुजेर घालपाले CM. एंड आय ऑनेस्टली फील दिस इज समवेअर टू टर्निश यू कंप्लिटली. कितें म्हूण सांगता तेणें बरो फ्रेंड म्हणून आपलो प्रमोद सावंत आपलो बरो गॉड फ्रेंड प्रमोदचो फ्रेंड. आनी दुसरें कितें जालें आनी कोण मायकल लोबो. युअर नेम इज ऑल्सो कमिंग. युअर नेम इज ऑल्सो कमिंग मायकल लोबो इन this Raj Prashant Thakur. He is active. His number is active. He is staying in Donapola. He is blackmailing the girls, sleeping with the girls, reviewing the videos, young girls, and he is blackmailing the girls that he can connect with CM Pramod, you and Michael Lobo. This is my charge. आणि कितें आणि कोणाक कितें कितें म्हणलें तूं वळखता कितें. सो ही इज डुईंग दीस. हो कोण तरी ठाकूर बाकूर आसा पळय हेका खरें म्हणटा तें हाडून पयलें FIR करून हाडपाक जाय. हांवें आतां PSIक सांगलां देसाई बाबाक सांगला. SP वॉज बिझी इन अ मिटींग दॅट्स वाय आय कुड नॉट मिटींग. आतां परतून वता डिटेल कंप्लेंट दिता. आतां वायट दिसता म्हणल्यार खंय हे रातचे कितें करता खंय आवय रातचे कितें करता खंय आवय सांगता फ्रेंड सांगता भयण सांगता 3-4 फाटी खंय ते एटेम्प्ट ऑफ हे पळय आपले जिवाक काबार करपाक तेणी सुरी लायली. आवय आं बायन उडकी मारपाक गेले. आवय खंय जालें आतां इतले म्हयने 6-7 म्हयने खंय न्हिदना रातभर जागरण. आवयची हालत जाल्या अशी कित्याक एटेम्प्ट करपा वता हँग करपा वता उडकी मारपा वता बायक. मॅडम हे चालू केन्नाच्यान हे चालू सारकें एक्झॅक्टली 1 year जालो. दिस इज गोईंग ऑन फॉर एक्झॅक्टली 1 year. घरा सांगूंक ना हे पयलीं हाव शी विल टेल. आनी आतां आवय खंय 2 महिने पयलीं सांगलें कित्याक खंय ही खंय 7-7 लाख घेतले आनी कांय काम जायना म्हणून खंय लोक खंय टॉर्चर करपाक लागलो. फोन मारपाक लागले घरा कडेन पावले लोक. काल ताजो बापूय थंय मडगांव वचून खंय मडगांव पुलीस स्टेशनार ताका त्रास करतात हाका अरेस्ट करता म्हणून बापूय भांगराची सोडपोडी आनी 70,000 सोडपोडी घेवन आयला. 4.5 लाख दिवपा जाय ताका. हे 7 लाख जावपाले हेणी खंय आयले आनी हांगेर बायक व्हेली हे तांचे वाड्या वयले म्हूण बायक व्हेली म्हूण काण जालो आवाज जालो बोड जालो. आवयन खंय म्हणलें कित्याक मागीर तांणी सांगलें बाय हेका बसयलें आनी मागीर हेणी सगळें ओकलें आनी ती भितालें करीत जायना. बापूय आतां भायर साकून आयला. बापडो भायर साकून आयला आनी बापूय पिसो जाल्लो आसा. बापायक कळना कित्याक कश्ट करता. 2 जाण चल्यांक न्ही पोस्टा हांकां शिकयलें ग्रॅज्युएट केलें हेका हे शिकता बापडे. सो बापूय पिशामण जाला. सगळी जोडीनी गेली कमाय. घराची तुका घाण जाली. घराचे तुका पेपर गेल्या. ही इज इन टोटल बँकक्रप्ट सारको काबार डेप्तान पडून जा बापूय. आनी बापूय भितर कित्याक भुरग्यांक अरेस्ट करून गेल्यार भुरग्याची मिस्टेक न्ही. लास्ट 4 days बापूय म्हाका फाटीं लागिल्लो मातशें मॅडम आय एम कमींग फ्रॉम म्हापसा आय एम कमींग. आय टोल्ड हिम बाबा आय एम इन कोर्ट आय एम बिझी. Then yesterday one of my when I was a Mahila president एकली बायल आसा डायना ब्रगांजा who was there in my committee. She said please तो सारको हेजेर वजाचेर गेल्लो आसा ताज्या नांव रावपा जायना. I don't want this family to consume poison and die because that is the step they were supposed to take. कित्याक इतले पयशे 40-50 लाख लोकांचे वयल्यान घरातले पयशे जोडिल्ले गेले. आबरूय गेली. पुलीस स्टेशनाक गेल्यार कितें सांगतलें. That time I gave courage to the father and I gave courage to the father and I said it has to stop somewhere.
I asked this girl, are you repenting for what you have done? Tell me, are you repenting? First tell me that. She said, I am repenting. I've done the biggest mistake and I got blackmailed. That's why I kept on repeating. And because kept on blackmailing and telling me names of CM, Michael Lowe and other ministers, I was so scared of my life that I tried to attempt suicide, which I could not. Because my mother or my sister, they used to come and stop me. And on the contrary, like people like this, whom she had taken money from 7 lakh, 5 lakh, 10 lakh, are coming and harassing them. So I said, justice Zatli. You believe in Jesus, I told her. Believe in Jesus, justice will prevail. We will see that Raj Prashant Thakur, whoever, wherever he is, ताका हाडपा जाय, FIR करपा जाय, भितर घालपाक जाय आनी ताजे कडल्यान रिकवर करपा जाय. हे पयशे हे चली खंयच्यान दितले, हेजो बापूय खंयच्यान दितलो, हेच लॉसान पडिल्ले आसा. आमकां खंय तरी न्याय जाय. आनी CM तुका सांगता, हे पळय हे ठाकूर बापूर येतात मय पळय असले आयज ते गोंयकारांक न्ही सांगपा लागल्यात, ते गोंयकारांक न्ही ब्लॅकमेल करता, गोंयकारांक न्ही सांगता आमचें कनेक्शन तुजे CM कडेन आसा, आमी तूं काय करपाक शकपा ना, तूं काय करपाक शकपा ना. सो खंय तरी म्हाका दिसता जस्टीस जाय. एंड आय वील स्टँड बाय दीस फॅमिली. I will stand by this family till they get justice. I will not let it go. I want an FIR to be done in this police station. FIR करना जर म्हाका कळटलें कोणा तरी हात आसा. FIR करा आनी 24 वरां भितर ताका 48 आवर्सा भितर हाडा प्रोड्यूस करा. बिकॉज तो खंय पडून भोंवना. क्रायमात गेल्ली, हांवें त्या बापायक क्रायमात धाडिल्लें. क्रायमात धाडलें तेन्ना बापायक सांगलें ना सायबर क्रायम न्ही सायबर क्रायम न्ही तेंचें हें आशिल्लें न्ही तेणें दिल्लें तें. सो आय सेड सो दॅट इज द रिजन वी हॅव टू कम लिगली हांगा येवपा जाय, हांगा FIR जावपा जाय म्हणून. बापायक खबर नाशिल्लें. सगळे स्टेटमेंट आसा, सगळे बँकाचे सगळे कॅश दिल्ले बाय चेक बाय LFT. जीपे केले म्हणटा. जीपे केले. पयशे सगळे मॅडम ट्रान्झॅक्शन आसा. प्रतिमा आनी कोणाची पॉलिटिशियनाची नांवां आहा भितर? पॉलिटिशियना नांव सारकें सांग कोणाची कोणाची नांवां आहा? नांव सांग कितें म्हण सांग. आनी नवोदय भितर आनी कोणाचें नांव सांगतालें तूं मरे? तूं एका वळखता म्हणून. दिस इज वॉट आय वॉन्टेड. कोणाचें नांव? कोण जॅनेटो कोण? कोण तो? हां कळ्ळें? हें कितें कळ्ळें तुका कनेक्शन? इट्स नॉट दॅट म्हाका म्हज्या लायफाक भिरांत ना अशी ना, बट म्हाका खरें जाय जस्टीस जाय चलेक. हे चल पाना तो डायरेक्ट ताका घेवन हें करतालो संबंध करतालो ते दिना तेन्ना सांगतालो पळय जेनिटो इज माय रायट हँड. सो वाय जेनिटोज नेम केम. So if even I am not saying Janito is there or not, I am not interested in that. I am interested in only one thing. That ताका धरून हाडलें न्ही राज प्रशांत ठाकूर, तो सांगतालो खंयचे CM प्रमोद सावंताचे ते उलयता, खंयचो मायकल लोबोचेर तो उलयता आनी खंयचो जेनिटोचेर तो उलयता म्हणून. आनी दीस इज नॉट नाव. जेनिटो मस्ट बी अरेस्टेड नाव बिकॉज ऑफ रामास केस. बट दीस इज गोईंग ऑन फॉर लास्ट 1 year. 1 year बॅक साकून ताका धमकी ह्या नांवांचेर 30 जाणां नांवांचेर. ओके. नेबर्स. सो नेबर्स तेणी सांगलें इव्हेंट करता ते चली. तांचे कितें आयलें दे पूण नेबर ते वळखता ताका सारकें? ते वळखता ताका. बट देन शी शाउटेड इट्स विदाउट माय नॉलेज हाऊ कुड यू गिव माय नंबर. ओके. बट देन ही सेड इज म्हाका बाय कांय न्ही गो, दीस इज टर्निंग सम इव्हेंट्स. तूं इव्हेंट्सा न्ही गो, इव्हेंट करता न्ही. सो शट फायन. आतां दुसरो मनीस आसतो सिद्धांत कांबळी, ताजी बायल गेल्यार ती पार्लर चलयता योगिता नार्वेकर. तेजो नेबर कितें काम करता? ही इज ऑल्सो इनटू इव्हेंट. ओके. ही इज ऑल्सो इनटू इव्हेंट. ते वॉट हॅपन्स इफ आय ओपनली टेल नो माय लीक जातलें. म्हाका तांचे आबरू सांबाळपा जाय. पूण हें सारकें की त्या मनशान काडलें आनी सिद्धांत कांबळी म्हणटा ताका दिलो. सिद्धांत कांबळीन ताका फुलयलें आनी सांगलें की म्हजी बायलेक वचून मेळ आसता पार्लरान योगिता नार्वेकर. म्हापसा खंयचे कडेन? ज्योती डिवायन पार्लर म्हणून आसा तें तिजो ज्योती नार्वेकर. सो दीस इज हाव शोज प्लेड एंड देन टेकन इन द फ्लॅट. मागीर ताजे आबरू काडप, फोटो काडप. जस्ट इमॅजीन वॉट द मदर मस्ट हॅव गॉन थ्रू, वॉट द फादर मस्ट बी गोईंग थ्रू. आमी भुरग्यांक न्ही व्हडले करतात शिकून हेंच्या हितून करपाक, ठाकूरान बाकूर येवन आमच्या चलयांक पिड्यार करपाक. एका म्हणटा तो खरें सांगता आय एम गोईंग ऑन रिकॉर्ड म्हाजे चाळवल्लें आसा. एका म्हणटा हळपा जाय, नावड करपा जाय रस्त्यार आनी बायलां हातीन दिवपा जाय. असले सोत्यांनी मारपा जाय एका सुण्याक न्ही. हे सुण्याक तुका मारपा ना. रॅबीट डॉग म्हणटा तेका हांव. ही हॅज टू बी बॉट टू द बुक्स, अरेस्टेड एंड आनी वॉट एवर इट इज. तूं सांगो तुजे कडेन कितें घडलें? उलयला मगो तो प्रशांत ठाकूर कितें उलयला? आम्ही ताका कॉल केलो न्ही की काम जाय जाल्यार पयशे धाड म्हणून. तो एका फुडें करता. बट मेन रोल तेजो आसा न्ही, बिकॉज तेणी एका सांगलें आमच्या कडल्यान घे. बट तो आपूण सायडीक सोडून हेजे फुडें नांव करता. आनी तेणी इवन हें सुद्दां म्हटलां कॉलार की तुमी आपलें कांय करूं शकना, पुलीस स्टेशन आपल्याक आपयता पळय त्या पुलीस स्टेशनार आपूण येता म्हटलें तेणी. तुमी तेजे शिकार जाल्ले आहा? हां तुमी हे जाल्या तितून?
आम्ही हे जालें म्हणल्यार आम्ही हेज्या थ्रू हे फक्त जालें. पयशे दिला तुवें पैशा खातीर पैसे कितले दिला दिला तुवें टोटल आम्ही एका एक सपोर्ट म्हणून पैसे दिल्लो कितले आम्ही 7 लाख म्हणून दिले ताका टोटल कित्याक म्हणून दिल्ले कामांक काम म्हणजे म्हणटा काम ते सांग. कितें काम एक्झॅक्ट ऍक्च्युली पयलीं 70,000 घेतलेले कामाक म्हणून आतां भायर तेच्या आहे मागीर हय तेच्या मागीर जे आमी ताका पयशे दिला पळय ते ताका सपोर्ट म्हणून बिकॉज तेजी मेडिकल जाय नासली म्हटलें तेणी तेणें सांगलेलें भायर व्हरता म्हणून. 50,000 भरूंक जाय अशें कितें आमकां रिक्वेस्ट करताले की आपली जर मेडिकल जावंक ना जाल्यार सगळी टीम भायर पडटली आनी हें बी म्हणून सो म्हणून आमी ताका हेल्प करताली की तूं तेजी मेडिकल जावपाक जाय आतां हो मॅटर एक्चुली ओपन जावचोच नासलो इफ हांव तेजी बायक व्हरचें नासलें जाल्यार घरा कडल्यान ज्या दिसा हांवें तुजी बायक येयली पळय ते 2 दिसा उपरांत हो मॅटर ओपन जालो तेणे वेळार आपल्या फॅमिलीक सगळ्यांक सांगलें सो हांव इतलेंच मागता सीएम डायरेक्ट आयला तुजेर हां बॉल इज कम इन युअर कोर्ट नाव यू हॅव टू सी दॅट यू आर द होम मिनिस्टर जे पुलीस डिपार्टमेंट तुज्या खात्या सकयल आसा तुजे SP आनी DYSP आनी DGP कोणा मेळटा तांकां सांग सर्च करा म्हणून आमी फोन नंबर दिता ट्रॅक करा आनी ताका हाडा म्हणून बिकॉज द फोन इज एक्टीव ही हॅज डायरेक्टली सेड प्रमोद सावंत आपलो घट मायकल लोबो आपलो घट आनी तिसरें म्हणलें तेणें जेनिटो आपलो रायट हँड सो तूं सांबाळ सो ही धमकी चलयेक दिल्ली आसा आनी दीस इज 1 year बॅक हॅपनींग एंड नाव आय हॅव गिवन हर दॅट करेज शी इज नॉट इन द स्टेट शी वॉज वॉट एंड वॉट शी इज बिकम नाव सो हें जावपाक शिकपण ना आय डोंट वॉन्ट वन एकल्या गोंयकारांक आमच्या आयज जालां म्हापशेकाराक म्हाका नाका दुसरे गोंयकारांक जाल्ले आमी आवय बापूय कितें करतात भुरग्यांक पोटाक मारून वाडयतात आपले पायर करपाक हें करपाक न्ही बली काडपाक आनी हे भायले येवन आमच्या चलयांचेर अब्रू काडटले रेप करतले आनी व्हिडियो काडटले आनी ब्लॅकमेल करतले हेजेर हांव निशेध करता थँक्यू